fiery speech by social activist Shankar Polji on MLA Sankalp Amonkar. Polji said Sankalp has betrayed his trust and since 2 years have passed but coal issue is not solved. हॅलो फ्रेंड, शंकर पोलजी आमच्या गोंया खातीर हांव सड्याचेर आसा आनी देवाचें स्थान हे आनी आमच्या सड्या वयलें महत्व स्थान सारकें कितें आमचें कितें जर सपोज सांगणें विंगणें बीन आहा जाल्यार आमी हांगा सांगणें करता आनी जे पॉलिटिशियन आहा ते इलेक्शनाक निवडून येवपाक जाय म्हणून हांगासर येवन सांगणें करतात। हांव आतां कालच्या इन्सिडंट्साचेर उलोवंक सोदतां आनी फॅक्ट उलयतां कितें म्हाका राजकारण म्हणटा तें म्हाका कळना आनी हांव जो एक्टिविस्ट म्हणटा न्हू हांव एक्सिडेंटल एक्टिविस्ट परिस्थितीन एक्टिविस्ट केलो। राजकारणी म्हाज्या भावा फाटल्यान लागले, तेंच्या जॉबा फाटल्यान लागले आनी मागीर त्या परिस्थितीन कितें खंयसून हांव खंय पावलो तो म्हाकाच खबर ना आनी आयज जें कितें म्हाका दिसता तेचेर हांव उलयतां आनी म्हाका जाल्यार दिसता कितें सांग की आयज जें कितें घडटा न्हू तेचेर आमी उलोवंक जाय आनी सरकाराक जागृत करूंक जाय। ओके, हांव म्हाजें कर्तव्य काल आमच्या मुर्मगांव गांवांत गोंयचो सीएम येयलो आनी मिलिनाच्या घरा कडेन गेलो। कितें बरी गजाल, तेणी आपल्या इलेक्शनाक तयारी करपाकूच जाय। पूण हांव मुरगांवच्या आमदाराक विचारपाक सोदतां, बाबा रे म्हाका एक सांग रे, आमी सगळ्यांनी हांव एक्टिविस्ट जावच्या पयलीं तुकाच सपोर्ट करतालो, हांव डायरेक्टली सांगता आनी तुका सपोर्ट करून आमी निवडून हाडलो सगळे आमचे जे वांगडी आसलेले, जे आमचे फ्रेंड्स आसलेले, फ्रेंड सर्कल सगळ्यांनी तुका एक विस्वासान निवडून हाडलो। कित्याक सांग आमकां हो कोळसो नाका आसलेलो, हो कोळसो आमकां नाका आसलेलो आनी आयज जेन्ना आमी पळयता तूं येवन 2 वर्सां जालीं तरी पूण हो कोळसो आसा तसो आहा आनी ह्या कोळशाचेर कितें करपाचें तूं उलयना, तूं डोम घालपाचें उलयता। पूण तो डोम घालून जें पोल्युशन जाता तें पोल्युशन जातलेंच, आमकां कोळसो नाका हांगासर म्हणून तुका निवडून हाडला। आनी आयज जर पळयता जाल्यार तुमी मिलीना वांगडा हें मरे, मागीर आमी कितें पाप केल्लें ह्या देवा फुड्यान विचारता, आमी कितें पाप केल्लेले, आमी मिलिनाचें कित्याक वायटपण घेतलें रे? अरे भावांचे करियर पिड्यार केले मरे। प्रणय पोळजी म्हाजो भाव, प्रणय पोळजी म्हाजो सक्को भाव आयज करियर पिड्यार केले, NIS कोच, इंटरनॅशनल कोच, नॅशनल प्लेयर, सोपयली लायफ मरे। आयज जीव दिवपाचे खबरी उलयता काम मेळना म्हणून। कितें रे मिलिनाचे म्हाज्या कडेन कितें वायटपण आसलेले, म्हाजे बाकीचे जे फ्रेंड आहा तेंचे वायटपण कितें आसलेले रे? तुज्या कडेन रावले, तुज्या कडेन तुका सपोर्ट करून निवडून हाडलो मरे, आमदार केलो मरे तुका। कितें रे? आनी आयज तूं सांगता आमकां ते BJPन गेला आनी आमकां हे खबरी सांगता तेचे केसी घातलेले, तेचे कितें जालें रे? म्हटल्यार आयज तेका सीएम घट, तूं घट तेका आनी आमी लोकांची वायटपणां घेवपाची आनी हे उलयत जाल्यार मागीर आमी वायट। शंकर पोळजी डाकू हांव कोणाच्या बापायक भियाना। तुका एक सांगता, म्हाजी जर फॅमिली सोंपली न्हू आनी म्हाजे भाव जर सपोज लागना न्हू कामाक तेंकां हाडून मरे तुज्या फुड्यान जोळयतलो हांव, तेंकां उजो लायतलो म्हाज्या फॅमिलीक। कितें तूं म्हाका वळखोन नकळो? कितें रे वोगी रावता म्हणून चड फाटीं तूं त्या विरडी मिटिंगेच्या टायमार तूं म्हाका कितें म्हटलां न्हू तें म्हाका खबर आहा। कितें रे हांव फ्रेंडशिपूय करूंक जाणा आनी दुस्मानपणाय करपाक जाणा। म्हाज्या मिलिना कडल्यान कितें वायटपण आसलें रे? 10 वर्सां सोंपयली मरे, 10 वर्सां सोंपयली। कितें रे? आनी आयज तूं तेका घट, त्या पुलीस स्टेशनाचेर ते बायलेन कितें केलें तें खबर आहा मरे? कोणा खातीर रे? कोणा खातीर? म्हटल्यार आमकां सेल्फ रिस्पेक्ट ना? आयज हांव तुज्या वाटेक ना। कित्याक वाटेक ना तर तूं फेल जालो कोळसो काडपाक, आनी आयज राजकारणी घाणेरडे आसता आनी बुरशे आसता न्हू ते तुजे वयल्यान कळ्ळें म्हाका। हो देव साक्षी ह्या देवा फुड्यान गाराणे ह्या शंकर पोळजीन घातले, शंकर पोळजीन। कितें रे तूं म्हाका वळखोन नकळो? हांव मरणाक भियाना, मरपाक भायर सरला हांव। कितें रे? आनी फॅमिलीन सोडला म्हाका। कितें रे तुमच्या राजकारणा खातीर म्हाका घरा कडेन रिस्पेक्ट ना, हे ओपनली उलयता आयज। घरा कडेन म्हाका रिस्पेक्ट ना, हांव हे सगळें ओपनली करता म्हणून। कितें रे? आनी थोडे लाचार लेंबडे आहा ते म्हाका कमेंट मारता, पेड एक्टिविस्ट आनी हो एक्टिविस्ट म्हणून। सत्य परिस्थिती शंकर पोळजी काबार जालो फॅमिलीन। आयज तुमी म्हाका कितलोय रिस्पेक्ट दिया रे, पूण म्हाज्या घरा कडेन म्हाका ती म्हणटात तुका कितें दिला काय म्हणून। आनी आयज तूं म्हाजो विश्वासघात केला, विश्वासघात। तूं चड शाणो समजो नाका। तूं मागीर आतां म्हणटलो तूं हेका आपूण दाखयता जाल्यार काय दाखोवंक पावचे ना तुमी। कितें रे शंकर पोळजी मरे एका उतराचो कळ्ळें तुका, हांवें कोणाचो विश्वासघात करूंक ना। कितें रे सातत्यान तुज्या वांगडा रावलो, तुका सपोर्ट केलो आनी आयज त्या मिलिनान जेका तूं जेचे सेक्स स्कॅन्डल काडले, जेचे कर्मकांड काडले, कितें रे जेचेर केसी घातल्या त्या मिलिनान तूं घट आनी आमी वायट। अरे तेच्या खातीर म्हाजे सरावंडींग शेजारी म्हाका वायट जाले मरे तुज्या खातीर। म्हाज्या घरान गणपतीच्या टायमाचेर आर्तीक सुद्दां येवपाक फाटी फुडें जाले ते। ही परिस्थिती हाडलेली, तो वायट म्हणून तुका हाडलेलो जाल्यार तूं आयज कितें करता रे? आयज मिलिना कडेन घट, तूं घट आनी आमी डाकू, आमी वायटपण। कित्याक रे? कित्याक? म्हाज्या भावांची कामां जातली आसली मरे त्या टायमाचेर। इलेक्शनाच्या टायमाचेर म्हाज्या भावाची ऑर्डर तेणी म्हाका दाखयली आनी म्हाका म्हणपाक कितें करता, म्हाका सपोर्ट करता जाल्यार सांग। हांवें ना म्हटलें तेका, भावाचें काम डावाचेर लायलें
आयज म्हजे भाव वळवयतात कोणा खातीर रे, कोणा खातीर? कितें हांव कांय सांगिना, हांव एका सांगतलो, काप्रेश्वराक सांगतलो, जेटीश्वराक सांगतलो, रुमडेश्वराक सांगतलो, बोगदेश्वराक सांगतलो आनी दामबाबाक सांगतलो आनी त्या साखळ्या देवाक सांगतलो. ह्या देवांच्या जिवाचेर शंकर भोवजी एकटो भोंवता, एकटो एक्टिव्हिजम करता. बापायचे कास्ताचे आहात न्हू, म्हाजे कडेन या आनी उलया, तुमकां दाखयता सारकें. देव बरें करूं.